दीपक ढवळीकर ते उलयता तूं हेजेर पयलू म्हाका ओके आयज तुमी चेस कॉम्पिटिशनाक आयिल्ले कितें सांगपाचें आतां कितलें इम्पॉर्टंट प्रत्येक स्पर्धा ही खूप महत्त्वाची असता आणि बुद्धिबळ चॅम्पियनशीप 2025 हो जो 23 वट्ट कंट्रीक भितर खेळ जो आज हांगसर जाता त्या सगळ्या खेळगड्यांक हांव पयलू कला आनी संस्कृतीक मंत्री नात्यान सगळ्यांचे म्हजे ल्हानशा गोंयाक हांव स्वागत करता. गोवा चेस एसोसिएशनाचे मनापासून खूब आभार व्यक्त करता, तांचें अभिनंदन करता, कारण ताणीन हो चेस टुर्नामेंट गोंयान घडोवपा खातीर धाडस केलें. खंयची गोष्ट धाडसा शिवाय जावपाक शकना, कारण खंयचो एक स्पोर्टिंग इव्हेंट ज्या वेळाचेर आमी ऑर्गनायज करतात तेन्ना बरोचसो खर्च आसता आनी हो खर्च उबारपाक बरेचशे जाणांचे जे दाते जे आसात पळय तांचे पांयाक किंवा तांचे घरान किंवा ऑफिसान कार्यालयान उमरे जरीचे पडटात आनी हे सगळें करता आसतना ज्या तरेन ही तयारी आज गोवा चेस एसोसिएशनान केल्ली आसा ते बरोबर ते कौतुकास्पद आसात. महेश बाब खांडोलकर जो ह्या अध्यक्ष आसात गोवा चेस एसोसिएशनाचे, ताणीन केल्लो अविरतपणेन जो एफर्ट जो आसा तो आज हांगसर दिसता. जे खेळगडे आनी खास करून आमचे गोंयचे ग्रँड मास्टर्स, इंटरनॅशनल मास्टर्स आनी जे आतांच आपली प्रोडक्टिविटी दाखयतले ते म्हणल्यार रेटींग मास्टर्स, तांकां हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा. कारण खंयचो एक स्पर्धक आसता तो कमी, तो सकल, तो वयर अशें आमी करपाक शकना, कारण तो खेळ आसता. मना भितर बरेचशे थॉट्स एका दिसा भितर येतात. जर थॉट्स जर ब्लॉक जर जाले जाल्यार यशाची वाट जी आसत पळय न्ही ती खंय तरी तातूंत भितर आडमेळी येवपाक शकता. बुद्धीबळ असो एक खेळ आसा ज्या खेळान भितर आपलें निवडिल्लें क्षेत्र जें आसा त्या क्षेत्रांत वाट काडपाची संधी, त्या चौकटींतल्यान भायर वचपाची सुद्दां ती संधी त्याच खेळां भितर आसा. आनी म्हणूनच हांव म्हणटलो की वेवसायीक जे आसात खरें म्हळ्यार बुद्धीबळांतल्या खेळांतल्यान वेवहारीक ज्ञान सुद्दां तितलेंच वाडटा. ज्या दृश्टीन संकट जर आयली जर आपूण जर खचलो जाल्यार खचून न वता आसतनाच आमी झेप कशी घेतले आनी निराशेच्या माटेर न वता आसतनाच आमी मुखार कितें जैत घेतलें हें सुद्दां तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणून हांवें म्हणिल्लें आसा कम्फर्ट झोनांतल्यान जो भायर सरता आनी जो स्वता अनकम्फर्टेबल फील करता यश तेज्याच वाट्याक घेतलें, कारण ताणीन ती परिस्थितीचेर आनी वस्तुस्थिती समजून मात करपाची क्षमता आसा आनी हो आमकां खेळांतल्यान बुद्धीबळांतल्या खेळांतल्यान दिसून येता. परत एकदां हांव गोवा इंटरनॅशनल ग्रँड मास्टर चेस टुर्नामेंट 2025 च्या आयोजकांच्या मनापासून अभिनंदन करता आनी सगळे खेळगड्यांक शुभेच्छा व्यक्त करता. जशें तुमी आतां म्हणलें की बुद्धीबळ हें इम्पॉर्टंट आसा, तशें पॉलिटिक्साक कितलें इम्पॉर्टंट आसा, कारण 2 दीस पयलीं दीपक ढवळीकरान स्टेटमेंट केल्लो की आपूण कोणाक खंय रावला जिखपाक शकता, तशेंच प्रियो म्हणटा आपूण थंय आपूण रावतो म्हणटा. तुमी कशें पळयता हेजे ओपोनंट? आतां त्या प्रश्नाक उत्तर दिवपा खातीर फोंड्यान हेजे पयलू त्यांनी प्रयत्न केलो मरे, आयलो निवडून. हो प्रश्न खरो मरे तुमी तुमकां स्वता करपाक जाय. ते म्हणटा की ते फक्त 250 मतां पडले म्हणटा, सो ते आतां नेक्स्ट इलेक्शन पळय कशें आसा न्ही, लोकशाहीन प्रत्येकाक खंयूय निवडणुकीक उबो रावपा खातीर अधिकार आसा आनी अधिकार दिल्लो आसा घटनेन. आज हांव एकूच गोश्ट तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, मतां कोणीन छापून दवरलें ना. हें प्रत्येकान लक्षांत घेवपाची गरज आसा. एकदां न्ही, दोनदां न्ही, 3 फावटी पराभव स्विकारलेलो आसा. मुखावेले तुमी तांकांच विचारचें. आनी एक गोश्ट हांव लक्षांत दवरपाक सोदतां की आमी एकाच सरकारान आसात. एका सरकारान आसतना अशे तरेचे स्टेटमेंट करप हें योग्य न्ही. हेंवूय तांकांय कळपाची गरज आसा. हांव तेजेर कांय उलयना. निवडणूक जेन्ना येतले पळय न्ही त्या वेळाचेर कोणाची 250 मतां कोणाची 500 मतां आसा पळय न्ही ताचें गणीत त्या वेळाचेर पिरोळकार दितले आनी पिरोळकार रावल्यात हिशोब घेवपा खातीर. तृणमुलाचे 5000 म्हयन्याचे जे फॉर्म्स जे आशिल्ले पळय न्ही
त्या फॉर्म्साची वासपूस करपाकूच राविल्ले आहा त्या दिसाची वाट पळोवची आनी खास करून महिला भगिनी राविल्ल्यो आसात तांकां वाट पळोवनी आमी वाट पळयतात 2027 किंवा 2000 केन्ना इलेक्शनाक तुम्ही म्हटलं की ते आता सरकारान आसा पूण ते म्हणटा की 27 ते अलायन्स म्हणून पार्टनरा वांगडा तुम्ही फायट करता तरी आसतना ते तुमचे प्लेसीर ज्या वेळाचेर सरकारान रावून अलायन्स पार्टनर सुद्दां असले स्टेटमेंट जर करतले जाल्यार सरकारांच्यान भायर सरपाचे आणि स्टेटमेंट करपाचो हो म्हजो निर्वाळीचो सल्लो आहा कारण भारतीय जनता पक्ष आणि माझ्या पक्ष सृष्टीन सुद्दां हेजी नोंद घेवची हेजी दखल घेवप हे तितलेंच महत्वाचें आहा कारण दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम ही हॅज मेड द स्टेटमेंट ही हॅज मेड द स्टेटमेंट सिन्स बरेच फावटी केल्ले आसात पण आमी असले गोश्टी केल्ले आसा आय ऑलवेज लायक टू एक्सेप्ट द चॅलेंजीस दॅट्स ऑल तुमकां अलायन्स जाय काय नाका म्हाका कांय तो हांव करपाक सांगपाक शकना इट इज अ आमचे पक्ष सृश्टी जी आसा पळय दे आर गोइंग टू टेक तुम्ही सर मागीर मडकय भितर अशें वचपाचें राजा हांव तुका आजूच सांगता म्हजी पॉलिटिकल जर्नी तुका एखादी खबर आसतली आसा मरे खबर आहा यू नो व्हेरी वेल नो सो तूं तेजो अर्थ काड कितें आसा तें हांव म्हणपाक शकता हांव आख्खे गोंयच्या मतदारसंघान निवडणुकेक लागून निवडून येवपाक शकता तें जाता तशें जायना न्ही रे तशें तें उलोवपा खातीर खूब जाणां खूब उलोवपाक शकतले पूण कशें आहा आमकां आमी काम करता आमकां काम करूनी आमदार म्हणून आसा आमदाराचे जबाबदारी कितें आसा ती आमकां करूनी निवडणूक येतात तेन्ना निवडणुकीचे गणित वजाबाकी करुया दॅट्स ऑल थँक्यू